एक नामनेचे कलाकार, एक गुरु, गोयचे बेस्ट घुमट वादक आणि आरती कंपोजर आज आमच्या बरोबर आसा सर प्रद्युम्न कृपाली कृष्णनाथ च्यारी। माननीय नरेंद्रजी मोदी हांच्या बरोबर लाईव्ह इंटरॅक्शन केले, तर तो तुमचो अनुभव कसो आशिल्लो? त्याची असली आणि व्यक्ती ना म्हणजे त्यांच्या भितर जी एक ऑरा म्हणून आम्ही किंवा ऊर्जा आसा पळय न्ही, टीव्हीचेर पळोवपाक ते वेगळे दिसता, टीव्हीचेर त्यांचो आवाजूय आयकपाक वेगळो दिसता, पण जेन्ना ते स्वता फुड्यान तुझ्या नमस्कार आणि योकार तुमकां सगळ्या पळोवप्यांक आमच्या द रियल टॉक विथ तृप्तीच्या नव्या एपिसोडान। आमचे गोय आम्ही परशुरामाची भूमी म्हणून वळखतात आणि याच पावन भूमीचेर खूपशे कलाकार विविध क्षेत्रातले संबंध जगभर आपले नाव गाजयतात। तर असेच एक नामनेचे कलाकार, एक गुरु, गोयचे बेस्ट घुमट वादक आणि आरती कंपोजर आज आमच्या बरोबर आसा सर प्रद्युम्न कृपाली कृष्णनाथ च्यारी। सर खूप खूप योकार तुमकां आमच्या एपिसोडान। धन्यवाद। आयच्या आमच्या एपिसोडान तुमकां खूप वेगळो आसा, कारण तुमकां आयज प्रद्युम्न सरा विशीं माहिती मेळटलीच आणि ते आमकां आयज गणेश चतुर्थी स्पेशल आयज आमी आमचो एपिसोड करता म्हणून घुमट आरतीचो सुद्दां आस्वाद तुमकां हांगा घेवपाक मेळटलो। तर आयज आमच्या बरोबर आसा प्रद्युम्न सराची पुराय घुमट आरती टीम, जी तांकां आयज घुमट आरती सादर करतना तांकां साथ दितली। तर तुमचो सगळ्यांचो खूप खूप योकार आमच्या या एपिसोडान। तर घुमटाचो आवाज जेन्ना आमच्या कानाचेर पडटा तेन्ना आमकां चवथीचो खरो उत्सव जाणवता। तर सुरवातेक सर घुमटाचो आवाज जावनी तुमचे कडल्यान। बेस्ट। तर सर आमकां न्ही घुमट म्हटल्यार कितें हेच्या विशीं आमकां थोडी माहिती दियात आणि ते धरपाचे आणि वाजोवपाचे करेक्ट पोझिशन कशें ते बी सांगात। घुमट हेजी ओळख आमकां सगळ्यांक खबरूच आसात, कारण हे आमच्या जाणटेल्यांनी एक तयार केल्लें वाद्य आसा। हे आमचे गोंयचे दायज अशें आमी म्हणटात आणि हालींच आमच्या गव्हर्मेंटान हेका स्टेट हेरिटेज इंस्ट्रुमेंट म्हणून डिक्लेअर केल्लें आसा। आणि हेची स्टायल वाजोवपाची खूप तरेन आसा। थोडे माणयेर धरता, तशें हांव धरता ते माणयेर धरता, आणि थोडे अशे काळजाक घट धरून अशें धरता। अशें खूप तरेचे स्टायली आसा, पूण म्हाका जी आवडटा ती हांव माणयेर धरता, कारण ते माणयेर सेफ अशें म्हाका दिसता। आणि माझे जे स्टुडंट्स आसा तांकां हांव सदां सांगता माणयेर घुमट धरा, म्हणजे ते तुमकां सांबाळपाक पडपाक जायना, वाजयतना कसले त्रास जावपाक जायना, त्या खातीर माणयेर धरून ते घुमट वाजोवपाक मेळटा। ती एक वेगळी स्टायल आमी जेन्ना आमी साई म्हाळसा आरती मंडळान डेव्हलप केले की सगळ्यांनी माणयेर घुमट धरपाचें, आणि कारण आमकां एक वेगळे वेगळे बोल वाजोवपाचे आशिल्ले आणि डबल हँड एक प्रयोग आमकां वाजोवपाचो आशिल्लो, म्हणून ते माणयेर धरपाची स्टायल आमी हाडली। तर सर तुम्ही घुमट आरती म्हणटा आणि कंपोज करता आणि घुमट वाजयताय बी, तर ते तुम्ही कोणाकडल्यान शिकले? ती आवड कशी निर्माण झाली? घुमटाची आणि आरतीची आवड ल्हानपणाच्यान जाली, कारण प्रत्येकाच्या गांवांत एक तरी देवळी आसता आणि त्या देवळीन खंयचो तरी वार धरून आरती करपाची आसता, आणि आमच्या गांवांत शुक्रारा आणि शेनवाराक देवळांनी आरती जाताल्यो। थंयच्यान सगळ्यांक पळोवन जे आमचे जाणटेले आशिल्ले, आमचे सिनियर्स आशिल्ले, तांकां पळोवन ती उमेद निर्माण जाली। आणि म्हाजो पप्पा म्युझिक टिचर आसले कारणान ती म्युझिकाची खंय तरी जीन्स म्हाजे भितर आयले, आणि पयले गुरू म्हजे आई वडील, तेंच्यांनीच म्हाका म्युझिकाचे धडे दिले। त्याच्या नंतर आरतीचे धडे म्हाका श्री रामदास बोरकर हांणी दिले, आणि तशेंच बाकीचे जे फोक म्युझिक आसा तेजे रसिकदास वस्त। आणि त्याच्या नंतर हांवें खूब सेल्फ स्टडी केली ह्या वाद्या बद्दल, की कशे तरेन ते वाद्य वाजोवपाक मेळटा, आणि आज पर्यंत ती जर्नी चालू आसा बरे तरेन। तुम्ही गोयच्या 17 घुमट आरती ग्रुपांक शिकयता, म्हणजे मेल आणि फिमेल, जशी तुमचे स्टुडंट्स आमकां हांगासर आसा, तर तुमचो तो अनुभव आमच्या बरोबर शेअर करात न्ही। जेन्ना साई म्हाळसा आरती मंडळान हांवें एंट्री केली तेन्ना अमेय नायक आमच्या ग्रुपाचो लिडर, तेन्ना म्हाका ह्या ग्रुपा भितर हाडलो। खरें म्हणशात तेन्नाच्यान म्हाजी म्युझिकल जर्नी सुरू जाली अशें हांव म्हणटा, कारण तेन्नाच्यान म्हाका ती म्युझिकाची आनी ओड लागली,
आणि त्याच्या नंतर आमी जेन्ना परफॉर्म केलें लोकांक आमी जे वाजयता ते खूब आवडपाक लागले. आणि त्याच्या नंतर म्हाका पयलो जो ग्रूप म्हाजो आशिल्लो तेन्ना फर्स्ट तेंच्यांनी म्हाका अप्रोच केलो तो शिव सत्पुरुष घुमट आरती मंडळ वस्तोडा. ह्या ग्रुपान म्हाका पयलीं अप्रोच केलो की सर तुमी आमकां शिकयात म्हणून. त्याच्या नंतर केळबाई आरती मंडळ आणि त्याच्या नंतर हांवें ती सुरवात केली शिकोवपाक. आणि देवा कृपेन आज पर्यंत जशें तुवें सांगलां की 18 ग्रूप म्हाजे चालू आसा, अजून अजून आनीकूय वाडपाचे आसा. आणि ती जर्नी देवा कृपेन अजून पर्यंत बरी चल्ल्या, फुडें बरी चलतली अशें म्हाका दिसता. हय, तर जशें आमी आमच्या ऑडियन्सांक सांगला की आयचो जो एपिसोड आसा तो गणेश चतुर्थी स्पेशल आसा. तर श्री गणेशाच्या वंदनांत आयज आमी घुमट आरतीची सुरवात करया. तर तुमचे कडेन सोंपयता सगळ्यांक. श्री गजानन महाराज की जय. मोरया मोरया मंगल मूर्ति मोरया. तर सामको बेस्ट परफॉर्मन्स जालो तुमचो सगळ्यांचो. तर गोयच्या खुबशा घुमट आरती कॉम्पिटिशनाक तुम्ही वयता आणि वयता थंय प्रत्येक कॉम्पिटिशनाक तुमकां फर्स्ट प्लेस गावतातूच. तर ताचे सिक्रेट कितें आमच्या बरोबर शेअर करात. फर्स्ट प्लेस मेळपाचें सिक्रेट अशें कांय ना. जर आमी जशी मेहनत केली जाल्यार देव प्रसन्न जाता आणि आमकां कितें तरी फळ दिता. आणि आमकां जे फळ देवान दिलें ते इट वॉज अनएक्सपेक्टेड अशें म्हणटा आमी. कारण जसो मोग आमकां ह्या स्पर्धे भितर मेळ्ळो जेन्ना आमी साई म्हाळसा आरती मंडळ वचपाक लागले स्पर्धेक तेन्ना लोकांक ते कशें कितें आवडपाक लागलें आमकांच कळ्ळें ना. आनी ते अशें की अनएक्सपेक्टेडली आमी खूब वयर काडलें आमकां देवान आनी ती प्रायजीस आमकां मेळत रावली. तशी मेहनतूय आमी भुरग्यांनी खूब केली. प्रॅक्टीस आमी खूब करप तेन्ना सगळे कॉलेजीक स्टार्टींग आनी बाकीची कामां कांय नासताली. कॉलेजींतल्यान येयली म्हणजे डायरेक्ट प्रॅक्टीसेक वचप, भरपूर प्रॅक्टीस करप. जशें आमी स्पर्धेक जशें प्रॅक्टीस करता तशेंच म्हणजे स्पर्धाचेर परफॉर्म करता तशेंच प्रॅक्टीस आमी करप. म्हणजे जें कितें आमकां स्पर्धेक परफॉर्म करपा जाय त्यो सगळ्यो गजाली आमकां पयलीं प्रॅक्टीसेक करच्यो पडटा. तशी प्रॅक्टीस करून आमी चिकाटीन प्रॅक्टीस केली आनी तेजें फळ आमकां स्टेजीचेर वयतकीर मेळ्ळें आनी लोकांनी खूब मोग दिलो. आनी साई म्हालसा हें नांव म्हाका जुळयलें आसा. म्हणजे ते नांवानूच एक वेगळी उर्जा आसा आनी तें नांव देवान आमकां सुचयलें आनी त्या प्रमाणे तें आमकां
देवाच्या आशिर्वादानूच आमकां प्रायजां मेळ्ळ्यो अशें हांव म्हणटा. तर तुम्ही आता हाय सेकंडरी बीन कॉम्पिटिशन्स जाता घुमट आरती, म्हणजे कॉलेजीच्या भुरग्यांचे इंटर कॉलेजिएट बीन घुमट आरती स्पर्धा जाता. तर तांकां कितें थोडे अशे प्रॅक्टीस किंवा टिप्स अशे दिवपाक सोदता तांकां फर्स्ट प्लेस किंवा प्रायजीस हाडपा खातीर? कितें आसता, जर तुजो मेंटर कोण आसा तो तुमकां सांगपाचें काम करता, हें अशें जावपाक जाय, तें तशें जावपाक जाय, हें सुरान जावपाक जाय, हें हो ताल असो वाजपाक जाय, शामेळ अशी वाजपाक जाय किंवा कासाळें अशें वाजपाक जाय. पूण जो पर्यंत तूं सेल्फ स्टडी करना तो पर्यंत तें परफेक्ट जावचें ना. प्रत्येकान आपली स्वताची सेल्फ स्टडी करपाक जाय. आमचे कडेन आतां मोबायल आसा, साधन आसा. प्रॅक्टीस करता आसतना रेकॉर्ड केलें, कशें जाता तें आयकपाक जाय. तेच्या नंतर तें आयकून जर कितें मिस्टेक्स आसा त्यो आमी सेल्फ स्टडी करून काडपाक जाय. मेंटराचें काम तुमकां फक्त वाट दाखोवपाचें. जर तुमी सेल्फ स्टडी करना जाल्यार ते परफेक्शनाचेर कशें पावचें ना. परफेक्ट म्हणजे गजाल खंयचीच आसना, पूण आमी ते बरें करपाक प्रयत्न करपाक जाय. पूण ताका सामकें इम्पॉर्टंट म्हणजे सेल्फ स्टडी. प्रत्येकान आपापली सेल्फ स्टडी करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. हय, तुम्ही आता घुमट आरती सादर करपाक वयता, श्रावणांतलो म्हयनो चालू आसा, तर थंय तुमचो लोकां भितरचो अनुभव कसो आसता? एक वर्स आमी आजोबा देवळान आमंत्रण घेतलेलें, खंयच्या? होंडा. हा. आनी जेन्ना आमी देवळान भितर सरले, येवन बसले, अशी गर्दी जाली, आमी अनएक्सपेक्टेड, पयलीं कोणूच लोक नाशिल्लो. पूण जेन्ना आमी बसले, तेंच्यांनी ते मायकार अनावन्स केलें की साई म्हापसा आरती मंडळ आतां आरती ते सादर करतले. पूण अशे अनएक्सपेक्टेड लोक थंय जमले की आमी इतकी आमकां उर्जा येयली की आमी आमचे भितर एक असो सावार असो म्हणना, तश्यो सावार म्हणजे कोण तरी आमचे भितर शिरलो आनी अश्यो आमी त्यो त्या देवा मुखार आरती केल्यो. आनी त्या लोकांक थंय इतक्यो आमच्या आरती आवडल्यो की ते एवरी इयर आमकां आपोवपाक लागले. म्हणजे होंडा म्हण किंवा पिसुर्ल्या एक गांव आसा थंय, आनी लोक सामके आमकां आवर्जून रावताले. आनी हें केन्ना जाता, जेन्ना आमी कितें तरी मेहनत करता आनी लोकां पर्यंत ती सारके तरेन पावता. ह्या खातीर सेल्फ स्टडी जाय. म्हणजे प्रत्येकान आपापलो पार्ट जर सारको केलो जाल्यार तो सगळें जे लोकां कडेन कितें पावपाचें आसता तें बरे तरेन पावता आनी लोकांक तें आवडटा आनी लोक तुमकां स्वता आमकां ओडून येता अशें म्हाका दिसता. घुमट आरती तुम्ही आता वाजोन वाजोन शिकला आणि तुमच्या गुरु कडल्यान तुम्ही शिकला किंवा तुमच्या वडिलांकडल्यान तुम्ही शिकला, तर आता जे भुरगे हे करता न्ही त्यांच्यानी कशे खंय शिकपाचें, म्हणजे घुमट आरती अशें घुमट वाजोवपाक बीन प्रॉपर अशें? प्रॉपर घुमट शिकपाचे क्लासीस अजून पर्यंत तरी गव्हर्मेंटान सुरू जावना. आमी तर शिकयताच, बाकीचे जे मेंटर्स आसा ते सगळ्याक वचून शिकयता. आनी घुमट आरती शिकपाचें काम कशें चल्लां की वाड्या वाड्यार एक तर वाड्या वाड्यार ग्रूप करून शिकता, नाजाल्यार एक स्पर्धे भितर ग्रूप तयार करून शिकपाचें चालू आसा. आनी आमचे गव्हर्मेंट आर्ट एंड कल्चराचे वर्कशॉप चालू आसता नवीन भवन कुलचड्या, सावड्ड्या आनी सांखळे. ह्या आमचे जे कलेची देवळां आसा तितूंत भितर वर्कशॉप्स घेवपाचें काम चालू आसा. हांव स्वता खूब वर्कशॉप्स घेता. ऑनलायन सुद्दां हांवें ट्युटोरियल्स घातलेले आसा भुरग्यां खातीर, तेजो रिस्पॉन्स सुद्दां खूब बरो मेळ्ळा. आनी प्रॉपर क्लासीस म्हणजे शास्त्रोक्त समज शिकतलो थ्रू गव्हर्मेंट सर्टिफिकेशन जाल्यार तें अजून पर्यंत जाल्लें ना. फुडाराक जाता जाल्यार पळोवया, गव्हर्मेंटान तेजेर तरी विचार करचो आमच्या घुमटाचेर अशें म्हाका दिसता. हय, आणि तुम्ही आमचे माननीय प्रायम मिनिस्टर माननीय नरेंद्रजी मोदी हांच्या बरोबर लाईव्ह इंटरॅक्शन केल्ले, तर तो तुमचो अनुभव कसो आशिल्लो? त्याची असली आनी व्यक्ती ना. म्हणजे त्यांचे भितर जी एक ऑरा म्हणना आमी किंवा उर्जा आसा पळय न्ही, टीव्हीचेर पळोवपाक ते वेगळे दिसता, टीव्हीचेर त्यांचो आवाजूय आयकपाक वेगळो दिसता, पूण जेन्ना ते स्वता फुड्यान तुज्या म्हणजे तेंची जेन्ना एंट्री जाली, आमी थंय जेन्ना PM हावसान गेले तेन्ना एक 4 लेवल सेक्युरिटी चॅक आसता. म्हणजे कांयच तुका व्हरपाक मेळना, तुका एक माळ सुद्दां घालपाक मेळना. पूण म्हाजें नशीब बरें आशिल्लें की म्हाका ही देवाची म्हणजे शिवाजी महाराजांची माळ घालून वचपाक भितर मेळ्ळें. सगळ्यांच्यो म्हणजे गळ्यान कांयच घालपाचें ना. हांव घालून गेलो, काडून दवरताले म्हणजे काडून ये, पूण तेंच्यांनी ती पळयली आनी तूं चल म्हणपाक लागलो भितर. आनी जेन्ना भितर सरले आमकां तेंच्यांनी रावयले आनी टायम म्हणजे टायम, त्याच टायमार तेंची पळय एंट्री जाली भितर, भितर येयले आनी तेंच्यांनी एक शब्द म्हणलो, नमस्ते म्हणलें. इतकें त्या आवाजान वजन आशिल्लें. त्या आवाजाचेर म्हाका दिसता जेन्ना ते फॉरेन कंट्रीज वयता तेंचे त्या उलोवपाचे हेजेरूच आमकां सगळे ते पॉलिसीज कितें आसा ते करपाचे. म्हणजे ते लोक बाकीचे कंट्रीज आमचे मानता
त्यांच्या आवाजा भितर ती एक हें आसा ते येताच म्हाका एक काटो येयलो त्या आवाजा भितर हांव सांगूंक शकना पावरफुल अशें हांव म्हणूंक शकता जबरदस्त तेंचो असलो शख्सियत जी म्हणटा पळय आमी ती आनी म्हाका दिसता आसची ना अशें म्हाका दिसून आयलें त्या दिसा आनी तेन्ना तेंचे भितर इंटरेक्शन तेंच्यांनी बऱ्यो बऱ्यो गोश्टी आमकां सांगल्यो आनी जेन्ना म्हाका ते एकदां म्हाका फोन येयलो की अशें अशें आसा तुमकां थंय वचपाक जाय म्हाका तें खरें दिसूना म्हळ्यार बेश्टेच कोणाचो फोन येयलो आसतलो अशें समजलें मागीर पूण म्हाका 2-3 फावटी परत आनी फोन येयलो की तुमी सिलेक्ट जाल्ले आसा तुमी PM वचून तुमी मेळपाचें तेन्ना म्हाका तें खरें दिसलें आनी हांवें हय म्हणलें तेंच्यांनी सगळो खर्च तेंच्यांनी केलो आनी आमकां थंय गेले आनी एक लायफ टायमाक म्हाज्या खातीर एक मेमरी म्हाज्या खातीर उरली तेजे असले आनी अचिवमेंट व्हडलें हांव म्हणूं शकना अशें म्हाजी फिलिंग्स त्या मोमेंटा बद्दल बेस्ट एक्सपिरियन्स एक असो तुमचो बरें आतां मी आरती एक की माझी फेवरेट लयराई माते तुझे कळसाचे रूप के तुमचे हे हय ती लयराई मातयेचे ते बसोवपाची एक ह्या वर्सा जेन्ना हांव शिगमोत्सव शिकोवपाक गेलो तेन्ना हांवें भुरग्यांक सगळ्यांक जमयलें आनी म्हणलें अंदूचो म्हणलें आमी जो सेट बसयतले ते तुमचे मुखार म्हणलें हांव तयार करतलो कांयच म्हणलें घरा कडल्यान बसोवन येवचो ना पूण तुमचे मुखार तुमच्या फुड्यान म्हणलें सगळें तयार करपाचें ते नंतर हांवें सांगलें अंदूच म्हाजे म्हणलें तकलेन येयला की 7-8 देवांचो म्हणलें कॉन्सेप्ट आमकां तयार करपाचो 8 शक्ती म्हणलें आसता ते 8 देवांचे म्हणलें कॉन्सेप्ट आमी तयार करया ते भितर तुमी म्हणलें खंयचे देव म्हणलें घेवया ते म्हणलें तुमी सांगा मागीर आमी सुरवातीक गणपतीन सुरवात घेतली दामबाब घेतलो आमचो राखणदार घेतलो मागीर थोडे भुरगे म्हणपाक लयराईचें करुया आनी लयराईचें करप म्हणजे खूब कठीण काम आसा कित्याक लागून त्या देवीची सासाय आनी ते थंयचे गांवचे लोक खूब कनेक्टेड आसा आनी कितेंय तेंचेर तयार करप म्हणजे एक रिस्पॉन्सिबिलिटीचें काम आसा ते नंतर हांवें म्हणलें करुया थंयच हांवें बूक घेतलो बरोवपाक सुरू केलें आनी थंयच्यानूच थंयच्या गांवकऱ्याक एक फोन मारलो त्या आमच्या शिरगांवां त्या गांवकरीचो एक भुरगो म्हाजो स्टुडंट ताका फोन मारलो आनी सांगलें अशें अशें हांवें बरयल्लें आसा तुमच्या बाबाक म्हणजे जो जाणकार आसा ताका म्हणलें सांगा अशें अशें हांवें बरयलां हें चलता काय ना तें मागीर तेंचे फुड्यानूच तांकां हांवें म्हणून दाखयलें की अशें अशें हांवें बरयलां आनी आमी म्हणटले तेन्ना ते आमकां होकार दिलो आनी तेजे नंतर आमी तें म्हणपाक सुरवात केली आनी इतकें तें फेमस जातलें म्हणून म्हाका दिसनाशिल्लें हांवें चिंतलें कितें भुरग्यांक सांगलें अंदू म्हणलें सगळ्यो म्हणलें आमी तें कितें बसयतलें पयलींच म्हणलें लोकां खातीर म्हणलें आउट करुया त्यो म्हणी म्हणलें आमी कितें बसयतले त्या दिसा म्हणलें लोकांक कळना पूण त्यो पयलींच म्हणलें लोकांक कळच्यो आनी त्या हेणें आमी हेतून आमी तें आउट केलें आनी ती म्हण सगळ्यांक सामकी मनाक भावली आनी खुबशे फोन आमकां येयले आनी एक तर अशें जालें की तेंच्यांनी अनएक्सपेक्टेड म्हणटा की हांव अजून पर्यंत धाकटो आसा अजून पर्यंत हांव इतको मॅच्युअर जावना म्हणजे व्हडलो जावना पूण व्हडले सुद्दां लोक येवन त्या रचने खातीर म्हाका पांय पडपाक लागले नमस्कार म्हणपाक लागले हेजे इतकें आनी व्हडलें हांव ब्लेसिंग म्हणूंक शकना एक तर तिकाच तें जाल्लें जाय आशिल्लें खांडेपाराच जाल्लें जाय आशिल्लें आनी तें अशें जावन गेलें आतां जावनी थोडे म्हणया आनी ह्या ग्रुपान सुद्दां आमचे सगळे शिगमोत्सवाचे भुरगे आसा तांकां ती सामकी फॅमिलियर आसा म्हणजे त्याच आवाजान आमकां म्हणची पडटली त्याच आवाजान लहिराई माते तुझे कळसाचे रूप गे लहिराई माते तुझे कळसाचे रूप गे धोण तुझे बेत काठी घेऊन नाचता गे धोण तुझे बेत काठी घेऊन नाचता गे रखरखीत होमखणातल्या धोण तुझे धावता गे रखरखीत होमखणातल्या धोण तुझे धावता गे मोगरीच्या कळ्यांचा परमळ रक्ता सगळ्या धोणांची तळमळ मोगरीच्या कळ्यांचा परमळ रक्ता सगळ्या धोणांची तळमळ हे खूप दीस जाल्या कारण ते मातशें विसरपाक येता तरी आसतना आमी सगळ्यांनी तुजे मुखार दवरलेलें आसा तरी एक आमी स्टँजा विसरलो अशें दिसता खंयचो स्टँजालो होमखंडी राखणदार वडार बसला गे होमखंडी राखणदार वडार बसला गे अशें आमी ते त्या दिसा तयार केलें आनी ते गांवकऱ्याक दाखयलें आनी ते आमी सगळ्या गोंयभर परफॉर्म केलें आनी लोकांक खूब तें भावलें
हय सामके बेस्ट आणि आयकताच असो आंगार कांटो येता असो सारको बेस्ट असो आयकपाचे हे तुम्ही शिगम्याचे ग्रुपाक सुद्धा शिकयता तर शिगम्याचे अनुभव तुमचो कसो म्हणजे त्या ग्रुपान जेन्ना तुम्ही वयता तेन्ना शिगमो आमकां सदांच फॅमिलियर आसा कारण आमच्या माड्डोळान जी चतुर्दश जाता पयलींच्यान ते चतुर्दशीक म्हाळशेक सगळे नमन घालपाक येता थंयच्यान सगळी सुरवात जाता आनी ते शिगम्याचे बोल किंवा वाजोवपाची स्टायल ती म्हणपाची नाचपाची ते आमकां पयलींच्यान माड्डोळा फॅमिलियर आसा आनी म्हाका ते नवे शिकोवपाची कांय गरज नाशिल्ली कोणेच म्हणजे आनी म्हाज्या घरान म्हाजो व्हडलो खामो म्हणटा म्हाजो बापूय तेजे कडल्यान कितें ना तें म्हाका तेजे कडल्यान मेळटा कित्याक समज कितेंय गजाल विचारली तो रोखडेच सांगता कारण तो तेजे भितर जें भरला तें आजून पर्यंत हांव घेवपा पावूना जें कितकें आसा पूण हळू तें कितें कितें हांव जें कितें म्हाका मेळपा आसा तें मेळटात तेजे नंतर शिगमो हांव पळोवपाक वयतालो सदांच पयलीं सगळे शिगमोत्सव कोण कोण कशे परफॉर्म करता पळोवपाक वचप ते नंतर म्हाका जो मंदार नायक आशिल्लो खांडेपारा तो म्हाजो फ्रेंड तेणें म्हाका अप्रोच केलो प्रद्युम म्हणपालो अशें अशें आसा तुका तुजें नांव म्हणपाक आपूण सजेस्ट करता खांडेपार हांव म्हणलें कर करुया म्हणलें कितें जाता तशें तेणें सजेस्ट केलें आनी तेंच्यांनी फायनल केलें म्हाका हाडपाचो तेजे नंतर म्हाजे भितर एक हें आसा की म्हाका कितें तरी वेगळें करपाकूच जाय म्हणजे तेच म्हाका केल्लें आवडना म्हणजे ह्या वर्सा जर एक केलें तर दुसऱ्या वर्सा कितें तरी नवें जावपाचें म्हाका सामकी हें आसता की ह्या वर्सा कितें तरी नवें जावपाकूच जाय म्हणजे जावपाक जाय आनी देवा कडेन सुद्दां तेंच मागता ह्या वर्सा कितें तरी नवें दी आनी त्या प्रमाणे हांवें शिगमो बसोवपाक घेतलो देवा उलो मारलो सगळें केलें आनी सगळ्यान पयलीं चेंज हांवें केली म्हणटा ती जी आमची चलपाची पावली आसता जेन्ना शिगमोत्सव परेड सुरू जाता तेन्ना पयलीं कितें जाता की सगळे स्लो वयता जगात आमी थंय हांवें चेंजीस केले की फास्ट वचपाचें म्हणजे एक लोकांक ती उमेद येवपाक जाय कटेरे घंट कटेरे घंट कटेरे घंट अशें फास्ट वचपाचें थोड्यांचें कितें आसता की स्लो वचपाचें आसता कित्याक तें खूब चलपाचें आसता पूण हांवें कितें म्हणलें ना फास्टूच या त्या प्रमाणे ती आमी कातर जी पावली आसा ती बसयली फास्ट वचपाची आनी ती पयलो बदल हांवें तो केलो की हांगा जर सुरवात केली जाल्यार ते फास्ट आमी स्टेजी कडेन पावपाक जाय आनी तो एक झेत सगळ्यांक मेळपाक जाय त्याच्या नंतर एक तकलेन म्हाज्या आशिल्लें की सदांच माड्डोळ चतुर्दशीक आईच्या साडयेचो फेटो मारून सगळे वयताले म्हणजे ती अशी एक ती परंपरा अशी आसा की तकलेक आईची साडी घेवप आनी त्यो फेटो मारप आनी चतुर्दशी वचप अशें म्हाका सांगलेलें ती एक म्हण हांवें ती खांडेपारा तयार केली की ती भावना धरली आनी म्हाज्या आईच्या साडयेचो फेटो मारून शिगमो आमी गाजयता अशी एक आमी ती तयार केली म्हणजे ती पयलीं काळांतली जी परंपरा आशिल्ली ती हांवें बोलाच्या रुपान म्हणजे रायट केली आनी ती लोकां पर्यंत हाडली ती एक लोकांक खूब आवडली आनी तो फेटो मारपाचो एक ट्रेंड आमी खांडेपार शिगमोत्सवान परत हाडलो की फेटो आवयच्या साडयेचोच आसपाक जाय आमगेल्या सगळ्यांनी पयलें आनी मागीर सगळेच आपल्या आवयचो साडी हाडपाक लागले आनी फेटो मारपाक लागले ते बरें दिसता पळोवपाक एक कलरफूल दिसता आनी एक तुका वेगळे म्हणजे आवय तुजे बरोबर आसा परफॉर्म करतना अशें तुका फिलींग येता आनी एक हांवें हें हाडलें की पावरफूल वाजोवपाचें किंवा एक वेगळे वेगळे वाजोवपाचें न्यू ट्रेंड ह्या शिगम्या भितर हाडलो की थोडे ताशे वेगळे वाजता थोडे ताशे वेगळे वाजता तो एक ट्रेंड तो घुमट आरतीन हांवें हाडलेलो आमी हाडला म्हणजे तो एक ट्रेंड हांवें हाडपाचो प्रयत्न केला लोकांक आवडटाय बीन थोडे क्रिटिसायजूय करता क्रिटिसायज केल्यार प्रॉब्लेम ना कारण जें म्हाका मनाक बरें दिसता तें हांव सदांच करता किंवा चुकून 10 जाणांक वायट दिसतलें पूण 1000 जाणांक खूब आवडटा अशें हांव मनान धरता आनी तें कितें करपाचें अशें करता आज पर्यंत बरें चल्लां फुडें सुद्दां बरें चलतलें जशें तुमी आतां सांगला शिगमोत्सवा बद्दल आणि आमचो गोंयचो पारंपारीक उत्सव तो म्हटल्यार शिगमोत्सव आणि वन ऑफ द बेस्ट शिगमोत्सव मंडळ म्हटल्यार खांडेपार शिगमोत्सव समिती आणि ताका पयल्या 5 वर्सांक तुमच्या मेंटरशिपा अंडर फर्स्ट प्राइज फावो जाल्ले आसा तर तो तुमचो अनुभव कसो जेन्ना मंडळान म्हाका सांगलें की आमकां आमचो शिगमोत्सव बरे तरेन लोकां पर्यंत पावोवपाक जाय हांवें म्हणलें म्हाजे कडेन जशें बरें जाता तशें हांव करतलो तुमी फक्त म्हाका सपोर्ट दिवपाचो हांव सांगता तितकेंच म्हणलें आयकपाचें आनी म्हणलें करपाचें जर लोकां पर्यंत बरे तरेन पावपाक जाय जाल्यार कितें तरी बदल आमकां करचो पडटलो नवें कितें तरी करचें पडटलें त्या खातीर थोड्यो थोड्यो गजाली पयस करपाची म्हणल्यार तयारी दवर
जर आमी बांदून रावले आउट ऑफ द बॉक्स चिंतना जाल्यार आमी म्हणलें नवें काय करपाक पावपाना आनी लोकांक म्हणल्यार आवडपाना. तेच घेवन गेले जाल्यार लोक तुमकां म्हणल्यार पळोवचे ना. त्या खातीर म्हणल्यार आमकां आउट ऑफ द बॉक्स म्हणजे चिंतचें पडटलें. त्याच्या नंतर आमी जे सगळी आमी प्रॅक्टीस केली आनी एक तांकां सांगलें की 2 म्हयन्या पयलीं म्हणल्यार प्रॅक्टीस सुरू करपाची बेगीन. जानेवारी म्हणल्यार प्रॅक्टीस सुरू जावपाक जाय. मार्चान म्हणल्यार शिगमो. जानेवारीच प्रॅक्टीस सुरू करपाक जाय. 1 म्हयनो म्हणल्यार आमकां तयार करपाक तो साचो आसा परफॉर्म करपाक आनी 1 म्हयनो म्हणल्यार तो साचो परफेक्ट करपाक प्रॅक्टीस करपाक. त्याच्या नंतर म्हणल्यार आमी कितें तरी बरें म्हणल्यार करपाक पावतले. प्रॅक्टीस म्हणल्यार खूब जाय. आनी देवा कृपेन आमच्या ग्रुपान सगळे भुरगे अशे बरे मेळ्ळे की तांकां चड सांगचें पडलें ना की जे हांव दाखयतालो ते रोखडेच कॅप्चर करताले. फक्त तेंचे कडल्यान प्रॅक्टीस घेवन बरी घेवन म्हणजे करून घेवपाची वेळ जाय आशिल्लो. आनी सगळे भुरगे आमकां पावरफूल मेळ्ळे आनी प्रॅक्टीस जाली सगळें जालें. आमी देवी मुखार सगळे परफॉर्म केले आदले दीस आनी आतां फोंड्या शिगमो सुरू जावपाचो. सगळे तयार जाले. आमी फोंड्या नाल्ल फोडलो, देवाक घराणे घातले आनी आमी गेले. जालें म्हणजे आमची पावली सुरू जाली आनी सगळ्या भुरग्यांनी अशें परफॉर्म केलें की इट वॉज म्हणजे सांगूंक शकना हांव तुमकां की कितें फील जाल्लें त्या वेळार. आनी तेंचो आमचो जो प्रेजिडेंट आसा पंकज जल्मी तेणी येवन म्हाका सामकें घट धरलो. कित्याक घट धरलो म्हाका सांगना. घट धरलो आनी सोडीत ना कितले वेळ. परफॉर्मन्स सोंपलो, लोकांनी ताळयो मारल्यो आनी येलो आनी घट धरलो. आनी म्हणलें कितें जालें. तो मातसो इमोशनल जालो. मागीर आमी पावली मारीत गेले आनी मागीर तेणें दिसलें की आमकां फर्स्ट टायम इतक्यो लोकांनी ताळयो मारल्यो अशें ताणें म्हाका म्हणलें. म्हणून टेन्शन घेवं नाका, फुडें म्हणल्यार लोक खूब ताळयो मारतले, तूं फक्त तयारी दवर. आनी तेणें म्हाजेर विश्वास दाखयलो आनी देवाच्या आशिर्वादान हांवें जे बसयल्लें ते लोकांक आवडलें. आनी देवान पाकळीत न्ही आमकां अख्खें फूल दिलें त्या वर्सा आनी 5 पयल्याच टर्माक 5 फर्स्ट प्रायजीस काडप ही खूब मोठी गजाल म्हाज्या खातीर तरी. तेंच्या खातीर खूब व्हडली गजाल कारण आजून पर्यंत तांकां फर्स्ट प्रायज मेळूं नाशिल्लें आनी ते हांव येवन तें प्रायज मेळप म्हणजे म्हाज्या खातीर खूब व्हडली गजाल आसा. आनी आज पर्यंत ती ह्या म्हणजे 3 वर्सां जालीं आतां. फुडल्या वर्सा 4थें वर्स. म्हणजे देवाचो आशिर्वाद आसाच आनी तो सदांच आसा आनी बरें जातलें हें म्हाका सामकी ठामपणे गॅरंटी आसा. खूप खूप कॉंग्रॅच्युलेशन्स त्याच्या खातीर तुमकां. तर आता आमकां थोड्यो घुमट आरती तुमी म्हणजे गणपतीचे चवथीचे स्पेशल आमी करता न्ही त्याच्या बद्दल तुमी हे कर.
तुम्ही शिगम्याकनी दामबाबाची जत केल्ली तर ताच्या आमकां सांगानी आणि म्हण तुमची जी दामबाबाची म्हण आसा ती बी आमकां जावनी मातशी. जेन्ना आमी 8 देवांचो कॉन्सेप्ट करपाचो म्हणून थरयलो तेन्ना म्हणजे दामबाब म्हाज्या पयलींच तोंडार आशिल्लो. दामबाबाची जत म्हाका ह्या वर्सा करपाक जाय आनी जी जत आमी तयार केली ती आमी दामावले दामबाबाक स्मरून केली. कारण तो जेन्ना ती धुळवट जाता दामबाबाची गुलाबी रंगाची सगळी उधळण जाता तो एक कॉन्सेप्ट धरून आमी तो तयार केली. आणि त्याच्या नंतर एक अशें दिसलें की आमी स्वता एक हांवें आमच्या घरा कडेन दामबाबाचें चित्र केलें आनी तें चित्र आमी त्या शिगम्याक आमी नाचयताले. तेका आमचे पायरोस म्हणजे ते आसता कोल्ड पायरोस तेका ते लायले आनी तो स्पार्क करून ते आमी दामबाबाची म्हण म्हणटाले. तीच म्हण तुमकां हांव तुमच्या मुखार आमी सादर करता आयज. आनी आतां सप्ताकूय चालू आसा दामबाबाचो त्या निमतान ती म्हण आनी उठून येतली अशें म्हाका दिसता. असे गुलाबी रंगाची उधळण देवा तुझ्या पायासरी शिगम्याचो मेळ. असे सांजेच्या वेळार नमन तुका दामोदर दामबाबा तुझो रे खेळ. असे पिट्ट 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 चांदण्याचो सुरू झालो वेळ. तुझ्या पालखेची पिनारी गुलाबी रंगाची सरभोवतणी रे खेळ. दामोदरा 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 नमन देवा तुका दामोदरा. दामोदरा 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 नमन देवा तुका दामोदरा. म्हण आसा जी ह्या वर्सा शिगम्याकडे खूप फामाद जाल्या ती म्हटल्यार मायन केल्या मुगा गाठी. ती तुमकां खबर आसा जाल्यार तुमी आयज आमकां म्हणून दाखोवंक शकता. हय आमकां खबर आसा आनी ती कलंगूट शिगमोत्सवाची म्हण आसा. बाब सुरेश पिंगे हांणी ती बसयल्या आनी खूब ती फामाद जाली. लोकांक ती खूब आवडली आमकांय आवडली तर आमी ती तुमच्या मुखार सादर करता. मायेन केल्या मुगा गाठी जावय मागता शागोती. मायेन केल्या मुगा गाठी जावय मागता शागोती. मेवणी मळटा पीठ मेवण भाजता चपाती. मेवणी मळटा पीठ मेवण भाजता चपाती. आता आमी निसर्गाच्या सानिध्यान आयिल्ली आसा तर तुमचो सगळ्यात ट्रेंडिंग युट्यूबाचेर व्हिडिओ जेका 720K व्ह्यूज गावल्ले आसा ते मुख वादन म्हणटा तेका ते आमकां मातशे सादर करून दाखयात.
करता दुःख हरता बरे मजा येयली. तर न्ही आता थोडे फन क्वेश्चन्स करूया. ओके. फर्स्ट म्हटल्यार तुमचो फेवरेट घुमट आरती ग्रुप खंयचो मेल? माझो फेवरेट सुरवातीक ओमकार आरती मंडळ म्हणून आशिल्लो पारंपारीक मडके, तो एक माझा फेवरेट आशिल्लो. त्याच्या नंतर स्वामी समर्थ घुमट आरती मंडळ शिवोले, बाप तुकाराम बेटये गोवेकर हे गायक, प्रमुख गायक त्यांचे, म्हणजे सगळ्यांचे फेवरेट तो, आणि माझोय बीन तो फेवरेट आशिल्लो. आणि फिमेल फिमेल फेवरेट ग्रुप तेन्ना स्टार्टिंग तितके आमच्या वेळार जेन्ना धाकटो आशिल्लो तेन्ना फिमेल ग्रुप चड नाशिल्ले. आतां जर पळयलें जाल्यार इवे बसल्या सायडीन आसा वागरेश्वर आरती मंडळ. जरी माझो तो ग्रुप आसलो पूण ती ते बॉर्न टॅलंट म्हणटा पळय न्ही, जी ऑलरेडी टॅलंटेड आशिल्ली भुरगीं, हांव तरी आतां येयला, ती स्टार्टिंगच्यानूच टॅलंटेड आसा. तेंचे भितर जी एक उर्जा वेगळी आसा ती लोकां पर्यंत ती बरे तरेन पावयता, त्या खातीर ती म्हाजी तरी फेवरेट आसा. कितके पर्यंत फेवरेट उरता ती पळोवया, पूण ती मेहनत खूब करता अशें म्हाका दिसता. आनी वागरेश्वर एक आरती मंडळ आसा, तेच्या नंतर एक लयराई आरती मंडळ आसा शिरगांव, तो एक बरो ग्रुप आसा फिमेल ग्रुप. तेच्या नंतर आतां रत्नदीप शिरोडा एक ग्रुप आसा. सगळ्यो फिमेल ज्यो ग्रुप्स आसा ते बरे मेहनत करता आणि ते सगळ्यांचे फेवरेट जावन बसले. आणि तुमचे दोन मोस्ट डिसिप्लिन स्टुडंट्स खंयचे? दोनूच सांगा. कोण ना हांवें तेन्ना ती थंड आसता, मागीर कितें खंयच्या खंय आसता. आमच्या ग्रुपान तरी कोणूच डिसिप्लिन ना आमचे जे आसा. ह्या ग्रुपान आसा थोडी, पूण ती हांव गेल्या नंतर मागीर ती तेंका सगळ्यांक वतार भायर सरता. जो पर्यंत हांव आसता तो पर्यंत ती आसता. हे केन्नाच ना हें आसा तें. हे प्रॅक्टिसे टायमार केन्नाय कितेंय विचारता, आउट ऑफ द बॉक्स कितेंय विचारता. मागीर आमची प्रॅक्टिस चल्ल्या पूण विचारताच भलतेंच. बरें. आणि तुमची फेवरेट प्लेस अशी तुमकां आवडटा ती म्हणजे कसली? तुमकां अशी वचपाक आवडटा किंवा रावपाक आवडटा? काणकोण हो वाठार म्हाका खूब आवडटा. मल्लिकार्जुन टेम्पल त्या सायडींतल्यान वचपाक म्हाका खूब आवडटा काणकोण. आनी मल्लिकार्जुनाचें देवूळ म्हाका खूब आवडटा. थंय गेले की म्हाका एक बरें फिलींग येता. तो एक वाठार म्हाका खूब आवडटा काणकोण सायड.
आणि श्रीकृष्णाचे आणि तुमचे कसे नाते आसा? श्रीकृष्ण म्हणजे नाते इन द सेन्स म्हणजे कशें कनेक्शन अशें? माझी चड कनेक्टिविटी महादेवा कडेन आसा, जे जो हांव महादेवाक खूब मानता. आनी कृष्णाक तेजी जी नटखटपणा आसा, जेन्ना कसलो गजर किंवा बसोवपाचो आसता, कृष्णाचो गजर बसोवपाक खूब मजा येता. कारण तेजे भितरले जो भाव आसा ते त्या गजरा भितर ऑटोमॅटिकली उतरता. आनी कृष्णा कडल्यान शिकपा सारकें खूब आसा. कारण तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली गीता जी रचयिल्ली आसा, कृष्णान जी अर्जुनाक सांगली आसा, तेजे भितर खूब शिकपाचें आसा. अजून पयलीं आमीच तें गीता वाचलेली ना, केन्ना वाचप जाता पळोवया. जर काळ येयलो जाल्यार तें वाचप जातलें. पूण आमी सगळ्यांनी ती वाचपाचो प्रयत्न करपा जाय अशें म्हाका दिसता. हांव तरी केन्ना तरी सुरवात करतलो. पूण तेंचे भितर जे तेंचे उपदेश आसा ते आमी सगळ्यांनी घेवपाची गरज आसा. आनी कृष्ण हो सर्वोपरी आसा, सगळ्याक आसा. म्हणजे प्रत्येक कणाकणान तो कृष्ण समावेश आसा. त्या खातीर कृष्णाक खूब म्हत्व आसा ह्या जगा भितर, ह्या ब्रह्मांडा भितर. तुमकां आमच्या ह्या एपिसोडान येवन कशें दिसलें? खूब मजा येयली. जेन्ना तुवें सांगलें की अशें अशें करपाक जाय, तेन्ना खूब मनाक बरें दिसलें. कोण तरी आमकां पळयता, आमच्या सारक्या कलाकारांक पळयता आनी कोण तरी आमकां घेवन कितें तरी करपाक सोदता. ह्या खातीर तुजें मनाकारांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंच तुका बरे बरे आर्टिस्ट तुजे फुड्यान पावचे. आमचे गोंयांत जे लिपून रावल्ले आर्टिस्ट आसा थोडे, ते सुद्दां तुवें सोदचे तांकां आनी तांकां लायमलायटान हाडचे अशें तुजे कडेन मागता हांव. कारण खुबशे आर्टिस्ट आमचे बरे बरे आर्टिस्ट फाटीं उरल्या, कारण तांकां लायमलायट दिवपी कोण ना. त्या खातीर तुजे कडेन मागता तूं प्रत्येक काना कोपऱ्यान वयचें गोंयच्या आनी बारीक धाकट्याच्या व्हडल्या पदांत आर्टिस्टांक तें वयर हाडचें अशें तुजे कडेन हांव मागणी करता. हय, प्रयत्न करीत रावतले. आणि आमचे युथ्स जे पळयता हो एपिसोड, तांकां तुमी कितें मेसेज दिवपाक सोदता? सगळ्यांनी आमची जी कला आसा ती सांबाळची. कलेन भितर सरचे. प्रत्येकाच्या घरान कोण ना कोण तरी कलाकार जावचो. खंयची तरी कला, तबला म्हण किंवा आरती म्हण किंवा गायन म्हण, खंयची तरी कला आत्मसात करची. कारण ही जी कला जी आसा ती आमकां एक उर्जा दिता, एक शक्ती दिता आमचें जीवन बरे तरेन चलोवपाक. आमचें दुख्ख तें पयस करिना, पूण तें दुख्ख फेस करपाक आमकां एक स्ट्रेंथ दिता, जी आमची घुमट आरती आसा किंवा आनी खंयची कला आसा. जेन्ना आमी अशे वांगडा बसता प्रॅक्टिसेक, तेन्ना आमी सगळे विसरता. आनी जेन्ना प्रॅक्टीस करून घरा वयता तेन्ना आमचे विचार एक पॉझिटिव्ह तरेन विचार आसता. आनी तो तुजें जे नेगेटीव कितें आसा तूं फेस करपाचें आसा, तुका एक स्ट्रेंथ दिता तें बरे तरेन फेस करपाक आनी तें पयस करपाक. त्या खातीर प्रत्येकान एक कला आमची एक तरी कला आत्मसात करची हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदता. तर सर, तुम्ही आयज आमच्या एपिसोडान आयले. आमकां इतली घुमटा विशीं तुमी म्हायती दिली. इतल्यो बऱ्यो घुमट आरती तुमी आमकां हांगा, तुमी आनी तुमच्या पुराय टिमान आमकां हांगा सादर करून दाखयल्यो. म्हणून तुमचे आनी तुमच्या टिमीचे खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. देव बरें करूं. अशेंच तुमी तुमचे सगळे जे आरती कॉम्पिटिशन्स आसता किंवा आरती प्रेजेंट करपाचे आसता तेन्ना तुमी भरभरून तुमचें नांव वयर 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 आनी आमच्या गोंयचें नांव सुद्दां वयर पावयात. आणि जर तुमकां हो एपिसोड आवडलो जाल्यार आमचो चॅनल गोवा एज्यू हब हो सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात. आनी इंस्टाग्रामाचेर द रियल टॉक विथ तृप्ती हो सुद्दां अकाउंट फॉलो करपाक विसरूं नाकात. मेळुया आमी नेक्स्ट पॉडकास्टान. देव बरें करूं.